पाणी वाटप करताले निश्चित आसा. जायते लोक सांगता की आमी थेंबर उदक दिवचें ना. आमी विसरूंक जायना की प्रत्येक राज्यात 3 राज्यांतल्यान ही न्हंय वयता म्हणून 3 राज्यांत ह्या न्हंयचेर हक्क आसा, ते आमी मान्य करून घेवपाक जाय. पूण आमी सुरवातीकच अशी भुमिका घेतली आसा की म्हादयचें उदक आसा हें म्हादयच्या पात्रानूच वापरूंक जाय. कर्नाटकान हें उदक जें आसा तें दुसऱ्या नदीच्या खोऱ्यान येयल्लें आसा. उदक जें आसा तें त्याच खोऱ्यान वापरपाक मेळटा आनी हें आमच्या गोवा सरकारान वारंवार तांकां स्पश्ट केल्लें आसा की उदक जें आसा त्याच खोऱ्यान वापरपाक जाय, तें मलप्रभेच्या खोऱ्यान वचपाक जायना. हो प्रश्न जो आसा तो अत्यंत गुंतागुंतीचो जाल्लो आसा आनी गुंतागुंतीचो जाल्ल्या कारणान आमी सगळ्यांनी आमच्या लोकप्रतिनिधीच्या माध्यमांतल्यान तांच्या दबाव हाडून तांकां ह्या प्रश्नाची जाणीव करून दिवपाक जाय की तुमी आतां सद्या एक गोश्ट केल्ली आसा, ती गोश्ट म्हणजे म्हादई पाणी वाटप लवादाची स्थापना केल्ली आसा. म्हादई पाणी वाटप लवादाचो निर्णय आतां जावपाचो आसा, तो पर्यंत थारात आनी मागीर ह्या संदर्भात कितें आसा ती भुमिका स्पश्ट करा. आतां ह्या वेळार ह्या प्रश्नाचेर चर्चा करप पूर्णपणे चुकीचें आसा. एक लक्षात दवरा की लवाद जे आसा हे कसल्याच प्रकारचो डॉक्युमेंट घेयना जो अधिकृत रित्या तेंचे कडेन पावलो आसा. हे पत्र जर आसा हे आमच्या मुख्यमंत्र्याक लवादाच्या अध्यक्षाक जर बरयलें जाल्यार ते पुरावे म्हणून ग्राह्य धरपाक येता. हे पत्र जें आसा तें विरोधी पक्ष नेत्याक बरयलेलें आसा, म्हणजे तितून राजकारण जें आसा तें राजकारण स्पश्ट दिसता. पूण आमी सगळ्यांनी ह्या प्रश्नाचेर एक संघ जावन एक बुलंद आवाज करून ह्या संदर्भात आमचो विरोध जो आसा तो विधायक पद्दतीन दाखोवपाची गरज आसा. कर्नाटक हो आमचो दुश्मन न्ही. तुमचे what ever you are, तुमचे पॉलिटिक्स काय आसा कितें आसा तेच्याशी आमकां कांय बांदिल्लें ना. आमकां ठोस एश्युरन्स जाय, लोकांक ठोस एश्युरन्स जाय की ह्या लेटराचे इम्पॅक्ट जे आसा पळय ते कशाय पद्दतीन ह्या लढ्याचेर जावचो ना, हो मुद्दो आसा. आनी म्हणून हो मुद्दो जो आसा पळय तो गांवा गांवांनी वचून आमकां समजोवचो पडटलो. आमच्या गोव्यान जलस्रोतांचें डिटेक्शन ना. 70 सारख्या भागान आमी फाटीं आरटीआय घातलेले तेन्ना 21 गांवांत टँकरद्वारे पाणी पुरयलें वता. बिचोलीनय बरीच तशी परिस्थिती आसा, अनेक ठिकाणी परिस्थिती आसा. ही शॉर्टेज व्यवस्थीत करपा खातीर जें नियोजन जावपाक जाय आशिल्लें तें जावना. हातचो सोडून पळट्याच्या मागीर धांवणो कितपत योग्य आहे? सगळ्यांक खबर आसा तें पत्र कित्याक लागून बरोवन गेल्लेलें आसा तें. पूण हितूंतल्यान एक डेंजरस गोश्ट जी भायर सरता की आमच्या नेता गोंयच्या हिता पेक्षा आमच्या